भटक्या गोरवांक लागून बाळी केपें महामार्गा वयल्यान यो वच करप्यांक बरोच त्रास जाता. रस्त्यार मदीं थाण मारून बसपी ह्या गोरवांक लागून येरादारी वरांच्या वरां आडखून पडटा. थळावे पंचायतीन भटक्या गोरवांचो प्रश्न सुटावो करचो, गाडयो चलोवप्यांनी मागणी केल्या. राती कडेन रस्त्यार बसपी गोरवांक लागून अपघात जावपाची शक्यताय आसा. हॉर्न वाजोवनूय गोरवां कशींच कुशीक सरनात. ताका लागून येरादारेक आडखळ निर्माण जाता. थळावे पंचायतीन तशेंच भौशीक बांदकाम खात्यान जाता तितल्या बेगीन ह्या भटक्या गोरवांचो प्रश्न सोडोवचो, अशें लोकांचें म्हणणें. दिसता तुका ह्या हेची? आयज ही गोरवां जी आसाय पळय, ती गोरवां सदांच ह्या रस्त्याचेर आसताय, कोटसूट रस्त्यार आसताय. गोरवांचो हिंगा सद्या तरी कोण तरी धनी ना, पूण आतां आमकां दिसता सरकारान खंय तरी लक्ष घालून हे गोरवां खंय तरी सायडी काडचे. हिंग हर दिसा एक एक एक्सिडेंट जाता. खूब जाणांक एक्सिडेंट जावन पांय मोडले कडेन, जायते लोक एक्सिडेंट जावन कोमा गेले कडेन आसा. आतां सुद्दां पळय, गाडयेचो हॉर्न वाजता, गोरू तशीच सायडी वचनाय. म्हणजे एक तर स्थानीक पंचायतीन हेजेर लक्ष दिवचें, ना जर जाल्यार पीडब्ल्यूडीन लक्ष दिवन कोण तरी गोरवांक हें करपा लागून कोण तरी अपॉयंट करचो. पीडब्ल्यूडीन कितें तरी हेजेर एक्शन घेवपा जायी. गाडयेंतल्यान कोण ड्रायव्हरान बिवरान देंवन बिवन तांकां धांवडावचें पडटा. एक तर स्थानीक पंचायतीन हेतून लक्ष घालपा जाय, नाजाल्यार पीडब्ल्यूडीन आपल्यालो कोण तरी मनीस अपॉयंट करपा जाय, कित्याक लोक टॅक्स भरताय. आज हो जो रोड आसा हो बाळ्ळी साकून केपे वयता आनी आज पळयता तुमी जशी ट्रॅफिक पुलीस जे आसात ते गाडी आडयतात, ते भशेन आज हे ट्रॅफिक हे जे पुलीस आसात, जे गायी आसात, ह्या गायेनी रोड आडयले कडेन आज तुमी पळयतात पळय आमच्या फाटल्यान कितली ट्रॅफिक लायन लागली ती. ह्या गोरवांचेर उपाय काडपाचो कोणें? कित्याक जी स्थानीक पंचायत आसा ह्या पंचायतीन करपाची उरता, जे कडेन म्युन्सिपाल्टी आसा ते म्युन्सिपाल्टी करपाची आसा. पूण आज पर्यंत खंयची म्युन्सिपाल्टी आनी खंयची पंचायतीन ह्या गोरवांचेर कशेंच एक्शन घेतले कडेन ना. म्हूण आज लोक मागतात की बेगीच्या बेगीन ह्या सरकारान हेचेर लक्ष घालचें आनी की ह्या गोरवांक जे आसा काडचें. आजुनूय इतलो टायम जाला तरी पूण फाटल्यान पळयात की गोरूं उठना, कशीं हालनात. आज ह्या गोरवां खातीर लायनी लागल्यात. कितलेशे लोक डिजेबल जाल्ले कडेन आसात. ह्या लोकांक खूब त्रास जाल्ले कडेन आसात. आज जर हांगा जर पळयलें जायत तर फाटल्यान तुमी पळयात ह्या गोरवांक कितली कापोसाद आसा आनी केदी लायन आडावपाक शकता ते. म्हणून लोक मागतात बेगीच्या बेगीन पीडब्ल्यूडी नाल्यार सरकारान हेचेर लक्ष घालून ह्या स्थानीक पंचायतीन ही जी गोरूं रस्त्यार बसता तेंचेर उपाय काडचो. ना जाल्यार हांगा लोकांनी खुबशे हात पांय एक्सिडेंट जावन मोडले कडेन आसा, लोक कोमा गेले कडेन आसात फक्त ह्या गोरवां खातीर. गोवा 365 खातीर बाळ्ळी साकून रमेश नायक रावत.